हे फुडें तर दाखोवंक जाय. म्हाका बाबडीनो काल म्हजे लागीं कोण एकटो मनीस आयलो आनी अशें उलयतना म्हणटालो, एकूच वोस एक कमांडमेंट ह्या सगळ्या पॉलिटिशियनाक आमी शिकोवंक जाय. एक कमांडमेंट एकूच. आनी कसलो कमांडमेंट? चोरूं न्हय. शिकोयात तुमच्या पॉलिटिशियनाक चोरूं न्हय हो कमांडमेंट शिकोयात. कित्याक सगळे चोर कोणाचें चिंतिनात. थंयसर एथिक्स म्हणटात तेन्ना, थंयसर मॉरल्स म्हणटात तेन्ना, कोणाचें तर दुखत कोणाक वायट जायत ते चिंतिनात. थंयसर देवस्पण म्हणटात तेन्ना, थंयसर देवाची भिरांत म्हणटात तेन्ना, थंयसर देवाची वळख म्हणटात तेन्ना, ताका लागून कोणूय खंयच्या सुवातांनी उडयो मारतात आपली पार्टी सोडून आनी मागीर थंयसर सगळे तरांचो अन्याय ओनीत. आनी मागीर तूं कोणाक आयकना. तूंच एक तुका पयली सुवातेर शिकप ना, पूण तूं समजा तूं जाणा म्हणून सगळे आनी शिकलेलो लोक